नमस्कार. शेती संपदा ह्या कार्यावळीन सगळ्यांक येवकार. आज आमच्या स्टुडियोत आयिल्ले आसात गोवा स्टेट हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन लिमिटेड ह्या महामंडळाचे मॅनेजिंग डिरेक्टर श्री चंद्रहास देसाई. सर, तुमकां आमच्या स्टुडियोंत मायमोगाचो येवकार. तर आज आमी असोच एक विशय घेवन आयिल्ले आसा, ते म्हळ्यार हॉर्टिकल्चर ह्या डिपार्टमेंटा ह्या बद्दल. तर तुमी सांगूं शकता की हें आमचें हॉर्टिकल्चर हें जें महामंडळ आसा तें खंय स्थायीक आसा आनी ते नॉर्थ गोवा सावथ गोवा म्हणजे पुराय तालुक्यांत हें एकूच खातें आसा काय ताजे भायर आनी कितें खातीं आसा? गोवा हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन हे टोकार जे मेन आमचें एग्रीकल्चर ऑफिस आसा ताज्या फाटल्यान ताजे हेडक्वॉर्टर्स आसा. तशेंच हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचें सावथ ऑफिस आसा आल्लेम, आनीक प्रत्येक तालुक्यांक आमचे प्रोक्युटमेंट सेंटर आसात, म्हळ्यार भाजी जे लोक करतात ती घेवपाची सेंटर आसात. आनी प्रत्येक तालुक्यांक आनी सावथ गोवा नॉर्थ गोवा हाजेर आमचे आउटलेटां आसात भाजी विकपाची. तर म्हळ्यार संपूर्ण गोंयांक हें कार्यरत आसा. पूण तशें जाल्यार लोकांक समज आतां सावथ गोवाचे लोक जर तांकां कसले जर प्रश्न आसा किंवा तांचे कसले जर प्रॉब्लम्स आसा, आमी अशें म्हणटा की तांणी सावथ गोवा हांगा वचून तांचे ते जर कसली म्हायती जाय जाल्यार थंय वचूंक शकता काय तांणी पणजेच येवचें पडटा? अशी ना, आमची सावथ ऑफिसांकय तांणी वचून आपली कितेंय ग्रिवेन्सीस आसा त्यो मांडपाक शकतात. किंवा आमचो सेंट्रली एक आमी वॉट्सअप नंबर केला 9022902422. ह्या नंबराचेर तांणी संपर्क सादत तर आमी ते ग्रिवेन्सीस त्या सेंटराक पास ऑन करतात आनी तांची सगळे सॉल्व करतात. तशी तांणी खंय सेंट्रलाक दिवपाक जाय अशी ना, आमची तालुक्या वायजय दिवपाक जातात. आनी इवन एग्रीकल्चर आनी हॉर्टिकल्चर ही एकच, म्हळ्यार आमची पेरंट डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर. सो तांकां कितेंय जर शेतकऱ्यांक प्रॉब्लम आसा तर तांणी झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस एवरी तालुक्यांक आसा, थंय सुद्दां कॉन्टॅक्ट केल्यार ते आमकां कॉन्टॅक्ट करतात किंवा आमी तांकां कॉन्टॅक्ट करून तांची ग्रिवेन्सीस आमी सॉल्व करतात. तर म्हाका दिसता हो हेल्पलायन नंबर चडशे लोकांक खबर आसची ना की हो एक हेल्पलायन नंबर सुद्दां एक हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान एक सुरू केला. तर हालींच केलो तो आमी. हालींच केला म्हणजे केन्ना कितलो तेंप जातलो? 6 म्हयने जातले. आनी हाचो रिस्पॉन्स कसो आसा तुमकां? रिस्पॉन्स एकदम बरो आसा, कारण आज लोक सोशल मिडिया मोबायल हे चड वापरतात. आतां लँडलायन जवळ जवळ कमी जायत आसा. सो आमकां वॉट्सअपाचेर खूब मेसेजीस येतात, बऱ्या कार्याच्यो येतात किंवा सुदारणा करपा जाय तातूंक आमी सुदारणा करूंक शकतात. म्हळ्यार अनुभव लोक आपले मांडटात आनी त्या दृश्टीन आमी मागीर फुडलो कारवाई करतात ताचेर. तर म्हाका दिसता हो एक खरेंच एक बरें एक तुमी कार्य एक स्टार्ट केल्लें आसा की एक हेल्पलायन नंबर. कारण आज लोकां पर्यंत कितें चडशे म्हाका दिसता लोक पयसल्यान येता आनी तांकां जर कितें प्रॉब्लम आसा जाल्यार ट्रॅव्हलिंग डिस्टन्स हो प्रॉब्लम आसताच. तो हेल्पलायन नंबर म्हाका दिसता तुमी एक बरें एक सुविधा अशी लोकां पर्यंत तुमी पावयल्या. आतां आमचो जो मेन आतां आमचें उलोवप आसा आज अशें म्हाका दिसता सगळ्या लोकांक एक ते जाणून घेवपाचें आसा. एक म्हळ्यार आमचें खूब प्रिय म्हळ्यार पाडेली. आमी अशें कोकनट प्लकर्स म्हणटा किंवा पाडेली म्हणटा. सर, हे पाडेली विशय म्हणजे आमकां सगळ्यांक इच्छूक आसा आमी जाणून घेवपाची की हॉर्टिकल्चर हें जें महामंडळ आसा तें पाडेली ह्या लोकांक म्हणजे एक आसा की पयलो प्रश्न आसा की आमच्या गोंयांत हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान हांणी कितले पाडेली एम्प्लॉय केल्ले आसा आनी खंयच्या खंयच्या वाठारांतले ते एम्प्लॉय केल्ले आसा? हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन ही एक पाडेली प्रोवायड करपाची फॅसिलिटी किंवा आमी ताका स्कीम म्हणया राबयता. कितें जाता की सुरवातेक आख्ख्या गोंयांक पाडेली खूब आशिल्ले. जशी ते डेवलॉपमेंट जाता किंवा अर्बनायजेशन जालें की पाडेली पण करपाचे लोकांनी कमी केले आनी आतां शॉर्टेज जावपाक लागली. गांवगिरी वाठारांक म्हळ्यार जर आमी सांगे, केपें, काणकोण, सत्तरी ह्या भागांक आजून म्हळ्यार व्हडलोसो प्रॉब्लम येना. प्रॉब्लम खंय येता की पणजी, फोंडा, म्हापसा, तिसवाडी अशी जाग्यार चड प्रॉब्लम येता. की सिटीनी माड पाडपाक पाडेली मेळनात. हें जेन्ना लक्षांत आयलें तेन्ना आमी हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान एक सर्वीस म्हणून ही स्कीम सुरू केली. हातूंत आमकां कोणाचो म्हळ्यार गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट आसना, आमच्याच पयशांनी आमी एक सर्वीस म्हणून ती करतात. हातूंत आमी 13 पाडेली अपॉयंट केलात, नॉर्थ गोवा आनीक सावथ गोवा. आनीक हे पाडेली जशी आमकां रिक्वेस्ट येता म्हळ्यार बुकींग जाता त्या प्रमाणे आमी पयशे घेवन फुडें मागीर तांकां सर्वीस दितात.
तर सर आता तुम्ही म्हणले की गव्हर्नमेंटाचो आमकां काय हेल्प ह्या स्किमीक ना. हा ह्या स्किमीक ना, ना, पण एज अ हॉर्टिकल्चर बाकी स्किमीक आसा, ते मागीर हांव सविस्तर सांगता फक्त एक पाडेली हांकां कसलोच असो एक सपोर्ट मेळना. पूण तुमकां दिसता की सपोर्ट मेळपाक जाय कसो? हय, मेळपाक कारण जाय. आज तर हर एका जाग्यांनी हर एका वाठारांत आमकां माड दिसता. तर हांगा खंय तरी तुमकां दिसना की हो सपोर्ट किंवा ताजे बद्दल एक लोकांक एक बरी मदत मेळची कशी? सध्या तरी मदत मेळटाच आनी आनीकूय पाडेल्यांची गरज आसा अशें आमकां आडलून आयलां. आनी आमी एक प्रपोजल करून गव्हर्मेंटाक सबमीट करतले की आमकां हातूंत सपोर्ट करचो आनी आमी ते पाडेली वाडयतले आनी लोकांची गैरसोय जावची ना असो आमचो विचार आसा आनी ते आमी करतात. म्हाका दिसता निश्चित तुमचो हो विचार किंवा तुमचें एक जर रिप्रेझेंटेशन गेलां सरकारान तर म्हाका दिसता हाजेर खंय तरी एक आमकां बरो एक न्यूज एक मेळचो अशी हांव आशा दवरतां. चर्चा फुडें व्हरता आसतना सर आतां तुमी पाडेली हांच्या बद्दल म्हणटा हांच्या खातीर कितें एक हेल्पलायन नंबर जशें तुमी आतां म्हणलें की एक हेल्पलायन नंबर आमचो WhatsApp नंबर आसता. सेम नंबराचेर कॉल करपाक. सेम जर म्हाका समज पाडेली जाय किंवा खंयच्या सिटीन जाय जाल्यार म्हाका तो हेल्पलायन नंबर किंवा WhatsApp नंबराचेर हांव फोन करून पाडेलीचो म्हणजे तांकां आफोवंक शकता. अशी एक सुविधा तुमी जाता. तशी जाता. सेंट्रलाचेर करपाक जाता किंवा आमची प्रोक्युरमेंट सेंटराचेर तांणी तर आमकां सांगलें सहसा आमकां पाडेल्यांचो डिमांड मडगांव, पणजी, म्हापसा असो चड येता. आनी आमी थंय आमची प्रोक्युरमेंट सेंटर आसा थंय आमचो सुपरवायझर बसता, तांचे कडेन ते बुकींग करतात आनी आमी बुकींग करतकीर एक टायम टेबल ठरयतात आनी त्या टायम टेबला प्रमाणे आमी पाडेली धाडटात मागीर पाडपाक. अशें त्यांनी जर ते कॉन्टेक्ट केले जायत तर आमी सगळ्यांची सोय पाडपाची करतात. इवन तांणी सेंट्रली सुद्दां आमी आतां ते नंबर सांगला त्या प्रमाणे त्या नंबराचेर जर ताणें आमकां कॉल केलो किंवा आमकां WhatsApp मेसेज धाडलो तर आमी तो मेसेज तांकां पास ऑन करून तांची ती पाडपाची सोय केली जाता. तातूंत अडचण कांय येना. हें सगळें खबर आसा लोकांक आनीक चडांत चड लोक हे फायदो घेतात ताचो. ना सर तुमी खबर आसा म्हणून म्हाका आज फर्स्ट टायम कळ्ळें की एक WhatsApp नंबर आसा किंवा एक हेल्पलायन नंबर आसा की चडशे लोकांकूय ते खबर आसना. जे तातूंत वावुरता तांकां खबर आसा पूण जे तांकां जे थोड्यांचे माड ना किंवा तांकां खबर आसचें ना की ही एक सुविधा आसा. तुमी आतां सांगलें प्रोक्युरमेंट सेंटर म्हणून ही प्रोक्युरमेंट सेंटर तुमच्या खात्यांतूच आसता आनी थंय मॅन पावर कसो आसता आनी तांचे टायमिंग्स कशे आसता? न्ही, प्रोक्युरमेंट सेंटर आमी ती एक स्किमीच्या अंडर आसा एश्युअर मार्केट स्कीम म्हणून. त्या स्किमी अंडर आमी प्रोक्युरमेंट सेंटरां प्रत्येक तालुक्यांक केल्ली आसात आनी हेच मनीस ही पाडेल्याची स्कीम बी ऑपरेट करतात. म्हणून हांवें ते प्रोक्युरमेंट सेंटर म्हणलें. तांकां कॉन्टेक्ट केल्यार ते मागीर हे कामूय करतात, दोनूय काम करतात ते. दोन म्हणजे एकाच अशें पणजेच अशें न्ही ना, सगळ्या तालुक्यान ही हेल्पलायनाची सुविधा किंवा प्रोक्युरमेंट सेंटर ही एक उपलब्ध करून तुमी दिल्ली आसा. तर म्हाका दिसता खरीच बरी ही गोश्ट आसा कारण लोकांक आज अशें दिसता की सगळ्या लोकांक बरी सुविधा आनी सोपी सुविधा अशी मेळपाक जाय. सर अशें आसा की आतां हे तुमी पाडेलीचे आमी जशें उलयता तांचे कितें टायमिंग्स म्हणजे तांचे वेळ कितें आसता? आतां गव्हर्मेंट खातें म्हळ्यार महामंडळ हें आसा पूण तांचो दीस किंवा तांची वेळ अशें कितें आसता काय आमी केन्नाय फोन करून WhatsAppार अपॉयंटमेंट घेवंक शकता? न्हय, जेन्ना बुकींग करतात न्ही मागीर आमी एक टायम टेबल ठरयतात आनी फक्त आयतार ही हॉलिडे आसता. आयताराक ते काम करनात. नॉर्मली आमी जशी टायम टेबल ठरयलें की सकाळी 9:30 ते 5 म्हळ्यार ते पाडतात आनीक त्या टायमार ताका बुकिंगाची डेट दिल्ली तो मनीस आमची कलेक्शन सेंटर आसा पळय थंय येता आनी तांकां मागीर घेवन वता आनीक पाडून जालें तशें मागीर ते दुसऱ्याक कामाक वता. सो रूट आनी टायम टेबल हें फिक्स केल्लें आसता. सो तातूंत अडचण येना. सो समजा एक जाग्यार 2-3 आसात तर तो तिनूय जाग्याचे पाडून मागीर फुडली नेक्स्ट प्लेसीर वतलो. अशें रूट आनी पाडेली हे एक टायम टेबल सेटअप करतात आमी आनी त्या सेटअपा प्रमाणे वतात. कारण एक 7-8 पाडेली जर एक दिसाक काम करता जाल्यार एकच जाग्यार धाडून फायदो जायना. सो आमी ते वर्कआवट करतात कशी कितलो पाडटलो. सादारण एक मनीस दिसाक विदावट एनी त्रास तो 35 माड इजिली पाडूंक शकता आनी आमी तशी करतात आनी त्या प्रमाणे आमी तांकां पेमेंट लायतात. आतां हे पाडेलीचे आतां तुमी सांगले की तांचो वेळ जो आसा तांकां आतां पेमेंट जर सॅलरी जी आसता म्हणजे तुमी आतां महामंडळ हें दिता काय आनी खंयचें खातें आसा जें तांकां ह्या पाडेलींक दिता? जर आज जर ताणें एक समजा की तांच्यांनी एक 15-20 माड पाडले म्हणजे माडा प्रमाणे तांचो पेमेंट किंवा वेजीस आसता काय तांकां मंथली अशें फिक्स्ड कितें केल्लें आसता? बरो प्रश्न विचारलो तुमी की आमी एक माड पाडपाक 85 रुपीज घेतात. 1 ते 8 म्हणल्यार माड पाडपाक आनी 8 ते
18 म्हणल्यार पाडपाक आमी हाफ डे अशें लायतात, म्हळ्यार 700 रुपया लायतात. आनीक प्लस 5 नाल्ल तांकां दिवपा जाय भाटकारांनी. आनीक फूल दीस 35 माड आनी 1400 रुपया आनी ताका 10 नाल्ल दिवपाचे, अशी तांची म्हळ्यार भाटकारां कडच्यान पेमेंट घेतात आमी. आनी तांकां पेमेंट आमी सॅलरी दितात, म्हळ्यार आमची कॉर्पोरेशन सॅलरी दिता, अशी ती पद्दत आसा. सो सिंगल माड आसत तर 85 रुपीज अप टू 8 माड म्हणल्यार 85 रुपीजान कॅल्कुलेट करता आमी. मागीर 9 ते 18 हातूंक हाफ डे धरून ताका 700 रुपया घेतात प्लस 5 नाल्ल. आनीक मागीर फुडें 35 माड म्हणल्यार 1400 रुपया आनीक 10 नाल्ल, अशी वेवस्था आसा. आनीक शेतकरी जे पाडपा येतात ते सगळे खूश आसात आनी आमचे वयल्यान कितलेशे फोन सुद्दां येतात, तुमी बरी प्रोवायड करता सर्वीस म्हणून, अशी कोण करना. पयलीं एक सेल्फ हेल्प ग्रूप NGO सुद्दां आयल्लो हें करपाक, मडगांव त्यांनी स्टार्ट केल्लें, पूण तांगे तें तितली वर्कआवट जालें ना, तें मागीर बंद केलें. आतां म्हाजी म्हायती प्रमाण तरी प्रायवेट सिस्टमीक हें खंयच ना. आमची सोडली जाल्यार आनी कोण अशी ऑर्गनायज पाडेली धाडना. आनी ह्या खातीर खूब अशे लोक आमकां हे तुमी बरी सर्वीस केला अशें म्हणटात आनी हातूंकय आमी इम्प्रुवमेंट करपाची तयारी आमची चल्ला. पूण सर हे पाडेलिंग म्हणजे ते तांकां एक आतां आमी जे बेनिफिट्स आसता, आमी अशें म्हणटा की सॅलरी किंवा तांकां रिटायरमेंट बेनिफिट्स किंवा पेन्शनरी बेनिफिट्स किंवा आनी कसले अश्यो तांकां एक सुविधा दिल्ल्यो आसा? न्ही, हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक कशें आसा ते डायरेक्ट गव्हर्मेंट एम्प्लॉई न्ही, तांकां पेन्शनरी बेनिफीट आसना. तांकां रिटायर जाता तेन्ना तांची ग्रॅच्युटी, PF जो कितें कायद्यान आसा तो सगळो एकदम लमसम मेळटा. पेन्शनरी बेनिफीट आसना तांकां. प्लस तांकां इन्शुरन्स दिता आमी. सो माडार चडप म्हणल्यार वयर आसता न्ही, तें हायटीचेर आसता, एक पाटी थोडी रिस्क उरूंक शकता. पूण आमी जे पाडेली तयार करतात एक्चुली हें ट्रेनींग एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट दिता. आत्मा म्हणून एक आसा, एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सी, ही तातूंत हांव पयलीं काम करतालो आनी हांवें सुद्दां खूब ट्रेनींग ऑर्गनायज केलां, इवन लेडिसां सुद्दां ऑर्गनायज केलात. तातूंत आमी सिस्टमॅटीक माडार कशी चडप सेफ, म्हळ्यार कसलीच कॅज्युअलिटी जायनासतना विथ मशीन, हे तांकां ट्रेनींग दिल्लें आसा. सो तांकां व्हडलीशी कॅज्युअलिटी कशीच जावपाची भंय ना, कारण बेल्ट बी आसता तांकां पॅडाल आसता आनी प्लस बेल्ट आसता. सो तांकां रिस्क व्हडलीशी आसना. आनीक इवन समज कितेंय जालें तर तांकां इन्शुरन्स बॅकअप आसता. कोकोनट बोर्ड म्हणाका, कोकोनट डेव्हलपमेंट बोर्ड, हो बेंगलोर ताजें ऑफीस आसा, केरळाय ऑफीस आसा. आनीक त्याची मार्फत डिपार्टमेंट तांची इन्शुरन्स करता, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, किंवा आमी इन्शुरन्स कंपनी फुड्यान डायरेक्ट करतात. सो तांकां इन्शुरन्सय बी बॅकअप आसता. सो भिवपाची व्हडलीशी गरज ना. खरें म्हणल्यार बरी यूथ जे आसात तांणी हातूंत येवपाची गरज आसा, कारण हे एक बरें म्हणल्यार गांवांक किंवा शहरांक बरे रोजगार दिवपी वेवसाय आसा. सर तशें जर तुमी म्हणलें आतां युथांक किंवा बरें खूब जाणांनी हातूंत येवपा जाय, तशें तुमचे कितें कोर्सीस आसा आनी जर आसा जाल्यार ते खंय आसा आनी तांचे थोडक्यान अशें एक डिटेल सांगूंक शकता की कशें लोकांनी कोणाक एप्रोच करप, खंय वचप? आतां हांवें सांगलें त्या प्रमाणे ट्रेनींग हे आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे आत्मा म्हणून आसा, एग्रीकल्चर मॅनेजमेंट टेक्नॉलॉजी एजन्सी. ही सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा. सावथ गोवा मडगांव आसा आनी नॉर्थ गोवा ओल्ड गोवा आमची फार्माचेर आसा, म्हणजे एग्रीकल्चर फार्माचेर आसा. हांगा प्रोजेक्ट डायरेक्टर आत्मा म्हूण आसता, ताजो ऑफिसर. तांकां जर कॉन्टेक्ट केलो जायत ते सगळी ट्रेनींग करतात. ओन्ली पाडेल्यांची अशी न्ही, बाकीची खंयचीय जर एग्रीकल्चर रिलेटेड तांकां कोर्स जाय किंवा तांकां ट्रेनींग जाय, हे सगळे ते प्रोवायड करतात. ज्या ग्रुपाक किंवा भुरग्यांक अशी ट्रेनींग घेवपाची आसा तांणी तांकां एप्रोच करचो सावथ गोवा. किंवा इवन आमची झोनल एग्रीकल्चर लोकल तालुका ऑफिसर आसा पळय, ते सुद्दां तांचे मेंबर असतात, तांकां सुद्दां एप्रोच केल्यार ते घडोवन हाडूंक शकतात. सर पूण आतां तुमी अशें सांगलें की सेफ्टी मेजर्स सगळ्या पाडेलिंग म्हणजे मॅन्डेटरी तांच्यांनी कंप्लाय करप किंवा फॉलो करप, एक प्रश्न आसा. आनी हे जर कंप्लाय करना किंवा वायलेट करता जाल्यार कशें तुमचे स्टेप? ना, आमची पाडेली आसता ते करतातच, तांकां कंपल्शन घातला. सो कॅज्युअलिटी जावपा नाका म्हणून कंपल्शन घातला. 1-2 माड कमी पडल्यार प्रॉब्लम ना, पूण कॅज्युअलिटी फ्री आसपा जाय म्हणून आमी तांचेर कंपल्शन घातला आनी ते त्या मशिनानच विथ सेफ्टी बेल्टच करतात. आनी देवा कृपेन आज म्हणल्यार कसलीच कॅज्युअलिटी ना. आतां ही स्कीम चालू जाल्यार जवळ जवळ 10 वर्सां जालीं. आज म्हणल्यार कसली कॅज्युअलिटी ना, कारण ते विथ सेफ्टी वतात. आनी तशेंच वचूंक जाय, घाय करून उपयोग ना, कित्याक तेजें हाय क्लायंबिंग आसता तेजेर.
हो प्रश्न असो कित्याक आयलो की थोडे माड जे आसा ते थोडे हायटीन म्हणजे हायट वायज जर आमी पळयत मोटवे आसता लांब आसता हायटीन, सो हे जर आमी घेवन त्या खातीर हो आशिल्लो की प्रश्न की तांकां मशीन्स जे तुमी प्रोवायड केल्ले आसा, कित्याक थोडे लोक आतां प्रायवेट जे भायर आसता ते तुका मशिनान येना, ते तुका राजू म्हणजे तसले यूज करून ते आनी इट्स अ व्हेरी रिस्की आनी डेंजरस आसता. सो म्हाका कॅज्युअलिटी जावपाची शक्यता आसता. आनी जाल्याय खूब जाल्या कॅज्युअलिटीज जाल्या, म्हणून तुमचें अशें की हे महामंडळान तांकां अशें कंपल्शन केल्लें आसा की सगळ्यांनी पाडेली जी आसा तांच्यांनी मशिनां ही व्हरून पाडप सगळ्यांना. ओके, तर ते म्हाका दिसता चडशे म्हाका दिसता हे यूज करता, पूण म्हाका दिसता सगळ्यांनी जर ते आतां तांचेर कंप्लाय करप ही आवश्यकता आसा. पूण सर असो आसा की 13 आतां तुमी म्हणलें की 13च पाडेली आसा, पूण हे तुमकां 13 अशें म्हाका दिसता खूब खास करून आतां पावसाचे दीस आसा, कळ्ळें न्ही, तर पावसाच्या दिसान ते व्हेरी डिफिकल्ट की हे 13 लोक सगळे करपाक शकता कामां किंवा कित्याक तर माड खूब आसा, जाल्यार हांगा कितें तुमी एक ऑल्टरनेटीव किंवा तुमचें अशें कितें आसा सजेशन? ना, तेच आमी एक कॉन्क्रीट प्रपोजल करून आमकां आनी कितली डिमांड कितलो आसा आनी आमी कितलो डिमांड पुरो करून कितलो उरता आमचो हेजें आमी कॅल्क्युलेशन केल्लें आसा. आनी एक कॉन्क्रीट आमी एक प्रपोजल गव्हर्मेंटाक धाडटले की आमकां इतली पाडेली लागपाची गरज आसा आनी आमकां हातूंत थोडोसो सपोर्ट करचो गव्हर्मेंटान, आनी त्या कारणान थोड्या भुरग्यांक रोजगारय मेळटलो अशें आमी प्रपोजल ऑलरेडी इट इज इन प्रोसेस, ते आमी करून आमी गव्हर्मेंटाक धाडटले. आनी म्हाका दिसता की सरकार सुद्दां ते कन्सिडर करतलो, कारण ते गरजेचें आसा आनी एक थोडेशे एक 5-6 म्हयन्यान हो प्रश्न सॉल्व जातलो. तर आतां आमी उलयले, म्हाका दिसता चड आमी खुबशे उलयले पाडेली हांच्या बद्दल. आतां आमी उलोवया एक तुमच्यो ज्यो हॉर्टिकल्चर आनी स्किम्स ज्यो आसा, एक आमी प्रायस कंट्रोल रायस स्कीम ही जी 2014 ही म्हाका दिसता ही स्कीम चालू केल्ली आसा. ह्या स्किमी बद्दल म्हणजे ही स्कीम एक्झॅक्टली कितें आसा हाचेर आमकां म्हायती मेळटली आनी ही कोणा खातीर आसा? कंट्रोल ऑफ प्रायस रायस ही स्कीम खूब बरी आनी सरकारान ती जेन्ना इम्प्लिमेंट केली तेन्ना आज म्हणल्यार ताका खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. सुरवातीसान पळयलें जायत तुमी जर गोंयकार हे भाजयेच्या विक्रीच्या धंद्याक खूब कमी आसताले, खूब म्हणल्यार खूबच कमी आसताले. बाकीचे एक्टिविटीक ते आसताले, पूण भाजी विकप किंवा भाजयेच्या धंद्याक ज्या प्रमाणे जाय तितले गोंयकार आसनासले. सो एक उद्देश. दुसरो, तातूंत प्रायस फ्लक्च्युएशन खूब जातालें. तुमी पळयलें आसतलेंच की पयलीं कांदो 100 वयर सुद्दां गेला, इतलो फ्लक्च्युएट जातालो. एक 20 रुपया ते 40, 50, 100, 150 सुद्दां रुपये कांदो गेल्लो आसा. तेन्ना सरकारा लक्षांत आयलें की आमी खंय तरी इंटरवीन करपा जाय ह्या भाजयेच्या फिल्डाक, नाजाल्यार हे रेट जे आसात ते खूब हाय जातात आनी फ्लक्च्युएट जातात. हें एक कारण. दुसरें, लोकांक युथाक रोजगार दिवपाची सुद्दां सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तातूंतल्यान शक्य आसा काय ना हें तांणी पळयलें. आनी हे सगळे विचार करून सरकारान एक स्कीम काडली, कंट्रोल ऑफ प्रायस रायस. हातूंत कितें जाता की अनएम्प्लॉयड जे लोक आसात बाय बर्थ गोवन्स हांकां आमी वेंडर्स म्हणल्यार भाजयेचे गाडी दिवपाक सुरवात केली. आनीक हातूंतल्यान तांची घरा प्रमाणे म्हणल्यार तेंचें जें दुकान आसा त्या आउटलेटार डोर स्टेप भाजी गव्हर्मेंट म्हणल्यार थ्रू हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन सप्लाय करपाक लागलो. ते विक्री करपाक लागले आनीक तातूंतल्यान तांकां 4 पयशे मेळपाक लागले. ही स्कीम खूब उपयोगी पडली. आनीक स्पेशली बायलांक, आमचे आतां आउटलेट आसात तातूंत चडांत चड बायल ह्यो धंदो करतात, म्हणल्यार मोर दॅन 50%. हय, ही खूब बरी गोश्ट. आनीक हो धंदो करून तांकां बरो फायदोय जाता. आनीक आमकां रेट कंट्रोलांत उरता. म्हणल्यार कशें जाता की आमी रेट लायतात, आमची 10 आयटम फिक्स रेटींग आसता, होलसेल रेट. फॉर एग्जाम्पल कॅबेज, कॉलीफ्लावर, कॅरट, कांदो, बटाट, टमाट, भेंडी, ग्रीन चिली अशी 10 आयटम आसात न्ही, ते आमी होलसेल रेटीन लायतात. आनी तांकां बंधनकारक आसा जे आउटलेट आमचे आसा तांकां की त्याच रेटी विकपाक, तांणी रेट वाडोवपाक जायना. आनी बाकीचे जे आयटम आसात ते एज पर मार्केट रेट विकपाचे. सो हे 10 आयटम आमी कंट्रोलां हाडले आसतना आतां बाजारांक फ्लक्च्युएशन खूब कमी जाला. हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन आसा म्हणून रेट कंट्रोलांक आसा, नाजाल्यार पयलीं अवाडावी रेट आसताली आनीक लोकांक खूब हाय रेटीन भाजी घेवपाक पडटाली. हें
सामकी बंद जाले हं. ह्या स्किमी. सर आता तुम्ही आता भाजयो अशें सांगला की ह्यो भाजयो ज्यो आसा पळय कसल्यो तरेच्यो भाजयो आनी त्यो खंयच्यान येता? हां, हो एक बरो प्रश्न आसा. खूब अशी आमच्या गोंयकार लोकांक खबर आसना की ही भाजी खंयसान येता आनी भाजी कितली गोंयांत पिकता आनी कितली भायल्यान हाडटा. खरें म्हणल्यार आमची चड अश्यो भाजयो ह्यो बेळगांव किंवा हुबळी चड अश्यो कर्नाटका आनी थोड्योश्यो महाराष्ट्रांतल्यान येतात. कारण ताका की आमचो क्लायमेट आनीक पावस आनी सॉयल ह्यो सगळ्यो भाजी पिकोवपाक शकनात. आमी पळयलें आसतलेंच की आमी बेळगांव गेले, कोल्हापूर गेले तर थिंग क्लायमेट कंप्लीट वेगळो आसता. तेंची सॉयल वेगळी, सो सगळी भाजी थंय जातात. आमचे हांगा थोड्योश्यो भाजी जातात, सादारण भेंडी, मागीर वांयगी, मागीर चिटकी, अश्यो थोड्योश्यो एक 4-5 आयटम जातात आनी त्यो सुद्दां थोड्याशा सिजनाक जातात. म्हळ्यार आमचे फुड्यान कसो आसता गोंयांक जून, जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबर म्हणून हेवी पावस आसता. सादारण 100 एक वर्साक 125-130 इंच सुद्दां पावस पडटा आनी असो पावस पडटा तेन्ना भाजी तितली बरी जायना, कारण सतत पावस पडल्यान ताजी पॉलिनेशन जायना, भाजी दपता किंवा कुसता, भाजी ही सारकी सेन्सिटीव. अशी परिस्थितीक आमकां भायल्यानूच भाजी हाडची पडटा. जी थोडी सिजनाक म्हळ्यार थोड्याशा म्हयन्याक जी भाजी पिकता ती आमी गोंयकारां कडच्यान घेतात आनी बाकीची चड अशी भाजी बेळगांव किंवा हुबळीसान येता. आमी हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन चड अशी बेळगांवसान हाडटात. सर पूण आतां ही स्किमी बद्दल अशें तुमी म्हणलें की भायल्यान येता, पूण गोंयकारांक हाजो कितपत फायदो जाता? म्हणजे भाजयो भायल्यान येता कळ्ळें न्ही, सो तो रेट जर पळयत आनी गोंयकार म्हणजे ते जेन्ना विकते घेता ते आनीक रेट तांचो रेट हें करता, सो तुमी हे रेट्स थारायल्ले आसता की जर आमचे कडल्यान घेतले जाल्यार तुमी अमक्यानूच विकपाक जाय अश्यो रेट, अशें कितें आसा तुमचे प्रिस्क्रायब्ड कितें रेट्स आसता? आनी गोंयकारांक ताजो फायदो कितें आसा जेन्ना भाजयो भायल्यान आमी हाडटा किंवा भायल्यान घेता तुमी आनी तांकां विकता? ना, कशें आसता की आमी आतां गोंयांक टोटल 37 रूट केलात. रूट म्हणल्यार एक जाग्यार सावन दुसऱ्या जाग्यार भाजी दिवपाक कशें आमी रूट करतात तशें 37 आमचे रूट आसात आनी त्या 37 रुटांचेर आवटलेट आसा आमची हॉर्टिकल्चर स्पॉन्सर आवटलेट, ती आमची भुरगीं चलयतात किंवा यूथ चलयतात किंवा बायलो चलयतात. हे 37 रूट चलयता आसतना पयली दीस आमी ऑर्डर घेतात. आमचो सुपरवायझर त्या वेंडरा कडच्यान किंवा जो भाजी विकता आमचो स्पॉन्सर आवटलेट वालो ताजे कडच्यान ऑर्डर घेतात, तुका कितली भाजी लागतली. एक म्हणल्यार पयले दीस दनपारचे 1 म्हणल्यार आमी ऑर्डर घेतात आनी ती ऑर्डर आमी आमचे सप्लायर आसात, रजिस्टर सप्लायर आसात, त्या रुटा वयले एक रुटाचेर एक सप्लायर आसा, त्या एक रुटाचेर एक सप्लायराक ती ऑर्डर वता. ऑर्डर वतगीर ते ऑनलायन आमी सांजचे कोट मागतात. ऑनलायन सगळी सप्लायरां कडच्यान ऑनलायन कोट येता एवरी आयटम, सगळी भाजयेक. म्हणजे टमाट कशे, बटाट कसो, कांदो कसो, कॅबेज कशी, अशी सगळे रेट येतात ऑनलायन आनी ते रेट कोट करतगीर लोवेस्ट रेट कोणी घातला तो सॉफ्टवेअर आमचो पीक करता आनी तो रेट सगळ्यांक बंधनकारक आसता. म्हळ्यार सगळ्या सप्लायरांक ज्यांनी कोट कमी केला त्या रेटीन तांणी सप्लाय करपा जाय आनी ती रेट आमी वेंडरां लायतात, ताजी बोर्डार बरयतात की ह्या रेटीन विकपाची. आनी आमी चड भाजी घेतात, सो आमी चड भाजी गेल्ल्यान आमकां ती होलसेल रेटीन मेळटा आनी ती गोंयकारांक सवाय पडटा. आनी तुमी केन्ना पळयलां आसतलें की आमच्या आवटलेटार जे बोर्ड आसा आनी भायर हातूंत खूब फरक आसा. हो फरक कितें आसा की आमी बल्कान घेतात, आमची टनेज चड आसता आनी त्या खातीर आमकां कमी रेटीन मेळटा आनी गोंयकारांक ती स्वस्त मेळटा. आता तुम्ही सांगले सर एक रूट्स जे तुम्ही केले म्हणटा, हे रूट्स कशे आसता तुमचे? म्हणजे तुम्ही स्वता अशें कितें सुविधा केल्ल्यो आसा की हे रूट्सान वचप आनी ऑर्डरी घेवप किंवा सप्लाय करप अशें, किंवा एक प्रोविजन आसा कितें ट्रान्सपोर्ट प्रोविजन आसा काय कितें तुमी सेटअप कितें केला अशें? ना, आमचो जो सप्लायर आसा तोच आपली गाडी, तांकां तशी बंधनकारक आसा. ते रेट कोट करता न्ही, ते रेट कोट वीथ ट्रान्सपोर्ट सप्लाय टू द वेजिटेबल एट डोर स्टेप, हे सगळे त्यांची इन्क्लूड करूनच ते रेट कोट करतात. सो एक समज एक रूट आसा, अशें एक एग्जाम्पल घेवया न्ही, पणजीसान मिरामार अशें एक रूट आसा, त्या रुटार जे वेंडर आसा तांकां तो सगळ्यांक तो डोर स्टेपाचेर भाजी घालता आनी आमचो सुपरवायझर थंय पर्सनली ताजे गाडयेचेर वता आनी ऑर्डरी प्रमाणे प्रत्येक वेंडराक कितली भाजी घातला ताजी नोंद घेता आनी ताका चलन दिता
आनीक एक चलन कॉपी आमची हेड ऑफिसाक सगळे टॅबाचेर जाता आज सॉफ्टवेअर जाता आतां हार्ड कॉपी येना सगळे तांकां टॅब दिल्लो आसा त्या टॅबाचेर ते सगळे करतात आनी ते आमचे सिस्टमीक ऑटोमॅटीक येता आनी आमकां ऑफिसाक समजता की आज सकाळी कितली भाजी दिली सो हे आमची काम आनी एक गोश्ट सांगपा म्हणल्यार 3 स्टार्ट जाता सकाळी अच्छा इतले बेगीन आमची गाडयो बेळगांवसान किंवा येवन जवळ जवळ 3 ते स्टार्ट करतात आनी 7-8 मॅक्झिमम 9 म्हणल्यार बंद जाता सो फ्रेश भाजी मेळटा तांकां तर तुम्ही मोबायल व्हॅन्स हाजेर म्हाका एक मोबायल व्हॅन्स म्हणून अशी कितें एक सुविधा आसा तुमी आनी ती कोणा खातीर आनी कित्या खातीर एप्लिकेबल आसा मोबायल वेल सुद्दां जेन्ना कंट्रोल ऑफ प्रायस रायज म्हण स्कीम केली तातूंत वेजिटेबल्स आनी कडीधान हे दोनी इन्क्लूड केले ते कडीधान एक 5 आयटम लोकांक स्वस्त मेळचे उदाहरणार्थ साकर आटा मागीर मूग चणे अशे एक 5 आयटम लोकांक सवाय मेळचे ह्या खातीर गव्हर्मेंटान ह्याच स्किमीक क्लब केलें आनीक आमी पंचायतींक जे गांवगिरी वाठार आसात जांकां दुकान किंवा ग्रोसरी शॉप खूब पयस आसा तांकां येवपा खातीर 1 किलोमिटर 2 किलोमिटर एक समज 1 किलो साकर हाडपा खातीर ताका 2 किलोमिटर येवचें पडटा अशी परिस्थिती पळय जंय आसा थंय आमी आमची मोबायल व्हॅन म्हळ्यार गाडयांतल्यान ग्रोसरी आयटम धाडटात आनी तेय रूट आमचे फिक्स आसात समज एक काणकोण खोतीगांव हो भाग आसा हो काणकोण सादारण 12-13 किलोमिटर पयस आसा तांकां थंय सगळी सामान मेळना थोड्योश्यो गोश्टी मेळटल्यो पूण आमची ग्रोसरी व्हेहिकल तांकां ते सगळे घेवन वता आनी थंय भायले पेक्षा कमी रेटीन दिता सो आनीक आमचो एक म्हाका दिसता एक लास्ट हांव एक घेता एक प्रश्न आनी एक स्किमी बद्दल जी म्हाका दिसता एक प्रमोशन ऑफ वेजिटेबल्स ही एक म्हाका दिसता एक स्कीम आसा ताजे एक थोडक्यात तुमी एक सांगूंक शकता हय बरो प्रश्न विचारलो तुमी खरें म्हणल्यार हे गोंयकारांक खूब फायदेशीर एश्युअर्ड मार्केट स्कीम म्हणटा तीच म्हणटा न्ही तुमी एश्युअर्ड मार्केट स्कीम ही स्कीम इतली बरी आसा की गोंयकारांक आमच्या युथान परत एग्रीकल्चराक कशें येवचें आनीक आमी भायल्यान भाजी हाडपाची कमी कशी करची आमी कंप्लिटली बंद करूंक शकनात कित्याक सगळी भाजी हांगा जायनात आमी भाजयो कमी कशी करच्यो क्वॉन्टिटी कमी कशी करच्यो आनी सेल्फ सफिशियंट आमी कशें जावचे आमची ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत सतत प्रयत्न करतात की आमी सेल्फ सफिशियंट जावचे त्या खातीर हें खूब इम्पॉर्टंट आसा तशेंच आमचे हॉर्टिकल्चराचे चेअरमॅन आसात मयेचे आमदार माननीय आमचे प्रेमेन शेठ तशेंच एग्रीकल्चर मिनिस्टर आमचे ऑनरेबल रवी नायक हे सुद्दां आमी सेल्फ सफिशियंट आमी गोंय वेजिटेबलांक कशी करचे हाजेर आमकां सदांच मार्गदर्शन करतात आनी तेजोच हो भाग म्हणून आमी हो एश्युअर्ड मार्केट स्कीम चलयतात ही स्कीम खूब बरी आसा आनीक तातूंत कशें जाता की आमी प्री फिक्स रेट दितात म्हणल्यार पयलींच आमी ठरयतात रेट कशी आसती सो एक लास्ट आसा की तुमी आयच्या युवकांक तुमी कितें थोडक्यात एक एका मिनटान सांगूंक शकता की तुमचो संदेश कितें खरें म्हणल्यार गोंयांक कॉमर्शियल वेजिटेबल प्रोडक्शन हें शेतकऱ्यांनी युथांनी स्पेशली घेवचें कारण हांव कितलींशीं उदाहरण दिवंक शकता की वरद सामंत धार बांदोडा हो यूथ भुरगो आमचे फुड्यान सादारण 40 लाखांची भाजी घालता आयकून सुद्दां तुमकां हें दिसतलें की 40 लाखांची तो भाजी घालता आनीक सादारण ताचो 50% जर खर्च सोडीत 20 लाख तरी ताका नेट प्रॉफीट आसता तसोच इनासियो फेर्नांडीस म्हण आसा मडगांव तो सादारण आमकां 15 लाखांची भाजी घालता गोंयाक तयार जाल्ली भाजी भेंडी चिटकी चिली अशें सगळें प्लस आमचो प्रसाद वेळीप आसा काणकोणचो हो सादारण आमकां 10 ते 12 लाखांची भाजी घालता ही उदाहरणां आमचे फुडें आसात कॉमर्शियल वेजिटेबल कल्टिवेशन युथांनी करचें आमी घेतात प्री फिक्स रेट घेतात आतां उदाहरणांत आमी एक भेंडी जाली आज भेंडीचो रेट 50 रुपयांनी आमी घेतात हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन म्हळ्यार सरकार घेता इतली आसता खूब एक म्हाका दिसता एक प्राऊड मुवमेंट कसो सगळ्या गोंयकारां खातीर सर आयच्या आमच्या ह्या कार्यावळींत म्हाका दिसता तुमी खूब अशी एक मोलादीक आमकां एक म्हायती दिल्ली हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट ह्या संदर्भांत आनी सगळ्यांनी ताचो बरे तरेन उपयोग करचो अशेंच म्हणटा आनी आज तुमी खास आमचे स्टुडंट आयिल्ल्या बद्दल मना काळजांतल्यान तुमचो येवकार आनी तुमचें अभिनंदन देव बरें करूं